Hello, I'm Tanu and you're watching Ingwa News. In a significant development, the striking doctors have called off their protest following a decisive meeting held with Chief Minister Dr. Pramod Sawant, representatives of the Goa Association of Residence Doctors, the Dean of Goa Medical College and faculty members. The decision was taken in a larger interest of public, bringing much needed relief to patients and restoring normalcy at the GMC. I'm Honorable CM उपकार मानता की ताणें हांगा आयले आनी आमचे गार्डा कडेन डिस्कशन केलें आनी आय एम थँकफूल टू दी गार्ड फॉर अंडरस्टँडींग दी सिच्युएशन and they have called off the agitation, and also thankful to our faculty members that in a larger interest of Goa Medical College they have withdrawn the agitation, and we will see that we make this institution once again a better place for every Goan in Goa Medical College. Thank you. जो इश्यू चालू आशिल्लो ते हेल्थ आमच्या चीफ मिनिस्टर स्वता हांगसर येयले, सगळ्यां कडेन चर्चा केली आनी सगळ्यांनी मेळून ठरयलां की हो स्ट्रायक ह्या पयलीं मुखार चलचो ना, कारण हो स्ट्रायक सगळ्या नॅशनल लेवलाचेर इंट्रस्ट आशिल्लो, सगळे पळयताले आनी नेमकें कितें एंड जालें हाजेर सगळ्यांचे इंट्रस्ट आशिल्ले. तुमकां चीफ मिनिस्टर जे डिमांड्स जे एग्री जाले तेजे बद्दल सांगताले, पूण एक व्हडलो कॉन्ट्रोवर्शियल आशिल्लो की हेल्थ मिनिस्टर हांगा येवन माफी मागतलो काय कितें. दुसरो आर्ग्युमेंट चालू आशिल्लो की एक गव्हर्मेंट ऑफिसर कसो डिमांड करूं शकता की हेल्थ मिनिस्टर येवन हांगसर माफी मागपाची. हांव तुमकां सांगता, खंयच्याच गव्हर्मेंट ऑफिसराक माफी मागपाक खंयच्याच मिनिस्टराक आपोवपाक रायट ना. आमचें जें कितें जाता तें कम्युनिकेशन आसचें पडटा. परस्पर जशें हेल्थ मिनिस्टरान सोशल मिडियाचेर आनी हाजेर जी अपॉलॉजी दिल्या ती मान्य आसा, पूण ताजी कॉपी आमकां ऑफिशियल चॅनलांतल्यान आमकां केन्ना तरी पावतली अशी आमकां आशा आसा. आमी तें ऑलरेडी कांय सांगला, मिनिस्टराकूय सांगला. पूण प्रश्न विचारलो की आपयले तुमकां खबर आसा तेका आपोवंक शकना जाल्यार कितें जाता. पयलो लोकांक तें कळून नाशिल्लें की रुद्रेशान कितें सांगलें जालें. रुद्रेशान सांगलेलें जे जाग्यार जो इन्सल्ट जाला थंय अपॉलॉजी. रुद्रेशाक आपले अपॉलॉजी करपाक आपोवनाशिल्लें. ती अपॉलॉजी ज्या खुर्चेक जाल्ली, ज्या खुर्चेर तो मिनिस्टर बसलो जो बसूंक जायनाशिल्लो आनी थंयच्यान जें कितें केलें ताजी अपॉलॉजी आशिल्ली. आनी जेन्ना स्वता गव्हर्मेंटाचो चीफ हांगसर येयला, आमी जर भितरचो रिच्युअल आशिल्लो, आज जे कितें जालें जे मिनिस्टर अपर हँड्स घेतलो जे मेडिकल कल्चरान युनिवर्सिटी गोवा मेडिकल कल्चरान जावं जायना, कारण ती ऑटोनॉमस इन्स्टिट्यूशन आसता. पूण आमी खंय तरी स्वता दोतोर एडमिनिस्ट्रेशनाच्या कारणान ही परिस्थिती जाली जी जावं येनाशिल्ली. तेका लागून जी खुर्ची आमची इन्सल्ट जाल्ली ती खुर्ची आमी भितर हाडली आनी आमी सगळ्यांनी की सीएमओच्या मुखार जे जालें ताणी आमी सुद्दां अपॉलॉजी केली की हेजो फुडें ह्या खुर्चेक जो इन्सल्ट करता तो आमी करचो ना. आमी मुद्दम सांगता, जे रुद्रेशान जे दिसा काम केलें हेल्थ मिनिस्टरान ताका चल सांगलो, तरी पूण तो आपली ड्युटी जाले बगर ती खुर्ची ताणी सोडली ना. हे सगळ्यांनी हे कोणाक खबर नाशिल्लें. हो आमच्या दोतोरांचे रिस्पेक्ट आनी डिग्निटी. आमी सीएमाचे खूब उपकारी आसा, कारण ताणी स्वता येवन हे, कारण ते स्वता एक डॉक्टर आसा आनी जे इथिक्स एथिकेट्स तांकां कोणी सांगपाची गरज ना. सो हे मुखार केन्ना जावचें ना हाचेर आमी स्वता एक युनायट जाल्या. हे नॅशनल लेवलाचेर जे कारण तेणी 72 आवर्साचो दिल्लो, आमी तांकां सगळ्यांक अपील टू एंटायर नॅशनल मिडिया. CM himself has come and briefed us our grievances and settled the issue. Thank you. CM sir for coming to Goa Medical College and clarifying our doubts, meeting our demands, and on also the perspective of Federation of All India Medical Association, I would like to thank CM sir for addressing this issue with immediate effect. An MOU has been signed by in presence of CM sir with our Dr. Rudresh sir and everybody, and we will strive together to work better. Also, I would be happy to announce that GARD and FIMA both together we announced that we are calling off any form of strike which did not start in the first place, but to clear all the confusion, there will be no strike for the betterment of people of Goa, because people of Goa should not suffer at any cost. Thank you.